आयज जे आमी हांगा सगळ्या जमले आसा नार्वे गांवच्या सगळ्या देवी देवतांक हांव नमन करता आनी हांगा जमल्या हो जो गंगा आरती घाटाचो प्रकल्प आसा गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच गोंय राज्याचे टुरिजम मंत्री बाब रोहन खंवटे GTDCचे चेअरमॅन आणि आमचे मानाधिक आमदार प्रेमेंद्र विष्णू शेट ह्यांच्या जोड पावलान हो प्रकल्प ह्या नार्व्या गांवांत ह्या पवित्र भुमीचेर हांगा आयज साकारलो जाला हेजें काम चालू आसा आणि हेजें आमी जतन करपाक जाय गांवच्या खातीर आमी तेजो फूल पाठिंबो आहा तेका आनी हांव तांकां म्हणजे कुमारजय मतदार संघाक हांव सांगूंक इच्छिता की तेंच्यांनी होच प्रोजेक्ट तेंच्या काठार घालचो थंय. आतां हो आमचो काठ आसा न्ही तो तेंचोही तेवटेन काठ आसा त्या काठार अशी ती एक घालची न्ही. तेंचे कडेन सगळे आयज भाऊ सारके मनीस आसा ताका आर्थीक परिस्थिती आर्थीक मदतूच दिता आमी दिता की ना जाल्यार आमी आर्थीक मदतूच दिता तेंचे ते हाडटा जाल्यार प्रोजेक्ट म्हणजे मसुंडी आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा तेंच्यानी योग्य पद्दतीन आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा ते करूं शकतात थंय. आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही आमचे जाणटे काश्टी नासताले म्हणून आमी आतां अंडरवेअर घालता म्हूण ते ग्रांटेड धरचे न्ही. पैकी हांगासर अष्टम जाता आनी हे एक तीर्थस्थान म्हणून हांगासर वळखलें वता. हांगासर कितल्योश्योच पालख्यो ज्यो आसा त्यो पालख्यो खांदार घेवन चलत येता आनी इतल्या वर्सांची ही परंपरा आसा. तरी काल अशें एक स्टेटमेंट केलें की हो समुद्र घाट जो आसा किंवा प्रकल्प जो आसा तो आमी करपाक दिवचे ना म्हणून. हांव म्हणटा कोणाक अधिकार आयलो नार्वेचे सगळे लोक आमी एक आसा आमच्या भितर युनिटी आसा आनी आमी तर कोणी विरोधच करूं ना. जशें हांगासर मसुंडी आमी म्हटल्यात हांगासर एक 400 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा की कोण तरी हाडून हांगासर जळयताले पण हांगासर घरां नासल्या कारणान खंय तरी तीर्थ देगेक खंय तरी एकाडे पयस खंय कारण ते पयलींच्या लोकांक खूब मरण म्हटल्यार कोण मेलोका भंय दिसतालो. आतां तसले ते दीस उरोंक ना आनी खंय तरी हांगासर जळयताले पण ती मसुंडी जी आसा ती खंयच पंचायतीक लिगली लागिल्ली ना. सदांच आमचो लोक जळयताले पण बाकीचे धार्मीक जे कितें करपाक जाय तो आमचो गांवचो लोक करता पण ते हाडून फक्त हांगासर जळयताले. पण आयज ते आमच्या हांगासर मदींच ते दवरा बरें दिसना ताका लागून आमी ते ताका शिफ्ट काडपाक सोदता किंवा तेंच्या आपल्या दिसा तेंच्यांनी शिफ्ट करवी. कारण लोक आमकां इतलेशे हांगासर अष्टमी येता ते आमकां अष्टमीक लोक येता ते आमकां विचारताले अरे तुमच्या देवाच्या समोरच तुमी जळयता अशें कितें काय म्हणून काय आनी केन्ना तरी काडटले पण आयज तो योग आमकां येयल्लो आसा. राजेश फळदेसायजी आणि त्यांच्या सहकार्यान त्या गांवच्या भागातल्या लोकांनी स्टेटमेंट करपाक लागले. म्हाका एक स्टेटमेंट तितून जो सामको खेदजनक वाटलो लागलो तो म्हणजे ते म्हणटा कितें की गांवान घाण नाका म्हणून आमी ह्या हांगासर हाडून आमी ते अंतीम विधी करता. हेज्या गांवान घाण नाका म्हणून दुसऱ्याच्या गांवान घाण करता. ह्या नार्वे गांवान हो जो प्रकल्प येता एका मय मतदारसंघ म्हणून आमचो पूर्ण विश्वास पूर्ण सपोर्ट ह्या प्रकल्पाक आसा. म्हणूनच म्हाजे राजेश फळदेसाय हांकां आमदारांक विनंती आहा आनी त्याय लोकांक एक विनंती आसा की आयज पासून तुम्ही अंतिम विधी करपा खातीर हांगा जर पयलीं हाडटाले जाल्यार आयज पासून तुमची सोय तुम्ही वेवस्थीत तुमच्या मतदारसंघात करता. The voice for Goy.